बुटाचे पोंचे जे आसा ते हातीन पावला आणि हे पळया गायस पळया हांगा दोग जाणां बसल्या कशी आनी दोन बाउन्सर जे आसा ते थंय बसल्या 1 किलोमीटर फाटल्यान आनी ही आवय आनी धूव दिसता कशी बसल्या पळया. गुड मॉर्निंग हां ओके हांगा बीन आसा 4-5 जाणां सायडीन बसल्या रस्त्याच्या आनी ही पळया आवय कशी रस्त्यारूच बसल्या. हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. गुड मॉर्निंग. सो सकाळची जाल्या 5:45 आनी आयज म्हाज्यान कशें उठपा जायनाशिल्लें कित्याक काल आमी वॉकिंगेक वचना एक दीस मातसो स्कीप केलो म्हणटकीर मागीर बेजार येता उठपाक तरी उठलें कशें आनी आयज मातशी पयस येयली आमी. आयज आतां मसाल्या फॅक्टरी कडेन पावत येयली, ऑलमोस्ट पावली. या सो गायज एज यू कॅन सी म्हाजे बुटाचे पोंचे जे आसा ते हातीन पावला आनी हे पळया आफ्टर 3 years ऑफ सक्सेसफूल वॉकिंग स्टील वी हॅव टू वॉक फॉर ऑलमोस्ट 2 kilometers आनी 2 kilometers चलपाचें उरलां आनी म्हाका आतां हें हातीन घेवन चलचें पडटा. सो जावन 5 मिनटां जालीं. सांगता तुमकां आमी कितल्या वतलीं. फाटल्यान व्ह्यू पळया काय बरो दिसता तो दव पडला आनी बेस्ट दिसता सामको. पांय दुखलो म्हाजो आतां. सो गोरवांची सुद्दां सकाळ जाल्ली आसा. गोरवां उठलीं आतां थंयची. आतां बरी फ्रेश बीन जातली ती आनी चलपा लागतली दिसवड्याचें तेंचें काम करपा सदाचें खावपाचें. टाक टूक टाक टूक टाक टूक टाक टूक घोडो चल्लेल्या भशेन आवाज येता म्हागे पांयाचो. सो कमरान दुखोंक लागलें म्हाका आतां. एक सायड मातशी उंच जालें आनी एक सायड मातशी सकयल जालें न्हू. सो टाक टक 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 अशें जाता आनी कमरान दुखता म्हाज्या आतां. एक पांय बरो येयला. फाल्यां आनी उठपाक कशें जाय दिसता. हे बाउन्सर पळय परते मेळ्ळे आमकां हांगा. हो उठलो पळय. सो गायज ऑलमोस्ट पावत येयली आमी आनी बसीक कोण ना थँक गॉड. आनी हांगा पळया व्यू. सो फायनली पावलें हांव आउट ऑफ डेंजर झोन मेन आमच्या रस्त्यार आनी 26 जालीं आनी उजवाड पळया कितलो जालो. गेल्ली आमी काळखान आनी आतां सामको उजवाड जालो. कोण भायर सरली हितूंतल्यान अजून ताती आसा ती. ही पळय ताती अजून कोण भायर सरोना. केन्ना सो ही ताती हांवें तिकलेचे डब्यान घालून दवरल्या कापसान आनी राती काल दनपारां मेळ्ळी म्हाका. फोणी एक तातयेन घातली कोणें खपना. आतां पळोवया तितूंतल्यान कोण भायर सरता दाखयता तुमकां बीन कोण भायर सरता तो. आनी सामकी हालत टायट जाली म्हाजी आयज. शूज तुटले आनी सामके पांय भरोन येयला सामको चलोवंक जायना इतलें सामकें आंग जड जाल्ल्या भशेन जालां. आनी येत जाल्यार हांव हें सांगान उठलेलो आमचे पयलीं उठलेलो तो रडलो दिसता उठोन.
सो गायज पळया आमगे आकाशकंदील इतलो तयार जालो. राती बसलेली आमी गावठी पद्दतीन आमगेलो आकाशकंदील. पूण बरें दिसता पळोवपाक. ही घरा फाटल्यान आमच्या एक वेल जाल्या कसली ती खबर ना आनी अशी कारीट जी आसता काडटा भशेन तांकां फळां जाल्या आनी तांकां वायट फुलां आसा पूण काडटा न्हू ही काडटा तुमकां दाखयता. काट्टिणीचें झाड आमच्या फुडल्यान आसा. ही कसली फळां ती सांगा कोणाक खबर आसा जाल्यार. वचोन येयली. सो गायज ही पळया काडटा अशी आसता कारीट म्हणटा ताका आनी तेंची फुलां जी आसा येल्लो कलर आसता येल्लो अशी आनी जी फाटल्यान जी लागल्या ती आसा धवी व्हायट कलर फुलां आनी तेंची बीन फळां जी आसा अशीच आसा काट्टिणी भशेन पूण ती काडटा न्हू. ती कितें तें कमेंट करून सांगा म्हाका. सो हे बॅग जे आसा आमच्या नेबरान ऑर्डर केल्ले मिशोचेर आनी आयज तें येयलें. सो ती म्हाका दाखोवपाक हाडलेलें पूण तितून एक फॉल्ट आशिल्ली. फॉल्ट म्हटल्यार तेका 4 व्हिल्स आसा सकयल्ले सायडीन ओडून व्हरपाचे आनी टुराक बीन व्हरपाचें बॅग दिसता तें. सो तेका एक व्हील जो आसा तो मिसींग आशिल्लो. सो आमी पळयतालीं आनी मटेरियल बेस्ट आशिल्लो. मटेरियल सामकें बॅग तिका सामकें आवडलेलें लायक जाल्लें पूण एक व्हील नाशिल्लो ताका लागून तिका तें रिटर्नाक घालचें पडलें. आनी अयंश हांगा सामको नाचपाक लागलो आपल्याक भितर बॅगान घाल म्हणून आनी पळया कितलें व्हडलें आसा तें बॅग. अयंश फूल तितून त्या बॅगान जाता सामको फूल आनी पॅक चेन सुद्दां लावपाक मेळटा इतलें व्हडलें बॅग आसा. सो ह्या बॅगान 25 किल पर्यंत तुमी सामान घालपाक शकता. 25 किलाचें सामान हितून वयता खंय आनी ड्यू टू तेका व्हिल्स आसा न्हू सो प्रॉब्लम नाशिल्लो आनी बरें आशिल्लें बॅग. बरें ब्रँडेड दिसतालें क्वॉलिटी बरी आशिल्ली घट आनी चेनी बीन तेका जाय तितलें बारीक व्हडलें करपाक मेळटालें. आनी अयंशाक आमी घालून पळयलो तितून आनी अयंश सामको हें करपाक लागलो आपल्या भितर घाल बॅगान पळोवया म्हणून. सो पळोवया म्हटलें अयंश फूल जावन तितून चेन सुद्दां लावपाक मेळटा इतली स्पेस आसा बॅगान. पळोवपाक तुमकां हांगा तितलें कळचें ना पूण बरें व्हडलें आशिल्लें बॅग आनी टायर सुद्दां बरें घट आशिल्ले. अशें सामकें प्लास्टिकूय न्हू पूण बरें सामकें बरी क्वॉलिटीचे आशिल्ले जे व्हिल्स आशिल्ले ते. एक टायर 3 टायरांनी कितें ओडटलें
फोणे बाजारावर बाहेर बे अर्धे करून मेळटा गो अर्धे अर्धे करून काही फुल थंय करू येता चल बाय चल काकी दिवू जाय बे लागली येता मात्र ते दुकानात परतून घेऊन जाय रिटर्न दुकानात नारे बॉम्ब मारले बिनून दिला टायर बरे आसा कोट आणि आयटीरूय आसा अशें दोनी एकाच दर येता ना सो बॅग जे आसा बरें कम्फर्टेबल आशिल्लें आमी यूज करून पळयलां आसता तुमी आनी व्हील सुद्दां बरें घट आशिल्लें आनी एक्चुअली तिणें खंय पिंक कलर ऑर्डर केल्लें पूण ब्लॅक येयलें आनी ब्लॅक सुद्दां आसूं म्हणटाली ती पूण व्हील एक मिसींग आशिल्लो तेका लागून तिका तें रिटर्न घालचें पडलें आनी तुमकां आयचो व्लॉग जर आवडलो जाल्यार लायक करात आनी चॅनलाचेर जर नवी आसा जाल्यार सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात मेळुया नेक्स्ट व्लॉगान